tournament organized by the Rotary Club of Panjim. I thank you so much for inviting me as a guest of honor. Cricket, as you know, it is one of the important sports event in India, which teaches us how to get together, how to maintain discipline. And Rotary Club, as you know, they are doing a good job in these activities of promoting the youngest and all the government bodies and the non-government bodies also. They are conducting various activities such as sports, medical camp and many other activities. It is one of the promoting tasks of them in our Goa. Such activities should they continue, and I thank you so much once again for inviting me as a guest of honor, and thank you for the winners and congratulate to the winners and the runners up also. Senior काका सारखे हांगा भाग घेतलो. सगळ्यांनी क्रिकेटचो आनंद घेतलो. एक बऱ्यापैकी इव्हेंट जालो. हांव सगळ्यांनी ह्या इव्हेंटाक भाग घेतल्या बद्दल आनी रोटरी क्लब ऑफ पणजे एक बऱ्यापैकी इव्हेंट प्रेस भावाक लागून हांगा आयोजीत केल्ल्या बद्दल सगळ्यांचे, तुमचे रोटरी क्लब हांचे मना पासून आभार मानता. आमी अशेंच मेळया, आमी फीट रावया आनी तुमच्या आनी आमच्या भितर विचारांची देवाण घेवाण जातली. अशें गेट टुगेदर जालें, ऑल मिडिया मेळ्ळे की तुमचे कितें इश्यूज हायलायट करपाचे आसा, कितें फंक्शन्स आसा, you can contact with various media person so that you will get publicity for the good cause. तुमी कितें करता त्या विशयी पब्लिसिटी जातली. अशेंच मेळया. हो फर्स्ट टायम रोटरी बरोबर आमची फ्रेंडशीप मॅच जाली. It's a friendship, first friendship cup. आमी वेरियस ऑर्गनायझेशना बरोबर अशेंच आमचे इव्हेंट प्रेस भावाक लागून चालू आसता. तुमी अशेंच आमच्या मदीं आसचे, अशेंच आमच्या बरोबर मेळचे अशें सांगून सगळ्यांचे हांव हांगा आभार मानता. तशेंच आमच्या हांगा फंक्शनाक डायरेक्टर ऑफ फायर सर्विसीस नितीन बाब हांगा आमकां वेळान वेळ काडून हांगा आमकां उपस्थीत रावले. Social worker, young social worker from Pirna, आपा शेट तानावडे, तशेंच आमचे ग्लेन बाब, लौकीक बाब, तुमचे रोटरीचे न्यू अध्यक्ष हांगा वेळान वेळ काडून आमच्या मदीं हांगा उपस्थीत रावले. तुमचे सगळ्यांचे हांव मना काळजा सावन आभार मानता. तशेंच आमी रोटरीन तुमचे तशेंच आमचे मिडिया पर्सनाक हांगा सत्कार केला, सन्मान केला. तेंच्या कार्याची दखल घेवन तुमी तेंचो सन्मान केल्ल्या बद्दल हांव आमच्या संस्थेच्या वतीन तुमचे आभार मानता. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.